हाय व्ह्युअर्स, वेलकम बॅक अगेन ऑन माय चॅनल जयसिन मॅक्स राधे राधे. भरपूर वायट दिसता अशें गोंय आशिल्लें आमचें. ह्या प्रमोद सावंत जेन्नाच्यान हो CM जाला पळय तेन्नाच्यान गोंयान लॉ अँड ऑर्डर जी सिस्टम आहा पळय ती सगळी वाट लागलेली आसा आनी हितून होच रिस्पॉन्सिबल आसा आनी तेजो तो गव्हर्मेंट BJP. मागीर ते दुसरे पॉलिटिशन्सांचेर या नॉन इलेक्टेड पॉलिटिशन्सांचेर बोटां दाखोवन जेन्ना पॉयंट आवट करता पळय तो एक मनोज परब आसूं या खंयच्या पार्टीचो कोण रिप्रेझेंटेटर आसूं, जेन्ना ते रायट ना न्ही, जेन्ना ते तेंची कामां करीन पळय तेन्ना कोणाचेर बोट दाखोवंक शकना. गोंयान रेप केसीस जाता, गोंयान मॉलेस्टेशन जाता, हॅरेसमेंट जाता. तुमी ती एक सेक्रेटरी, पंचायत सेक्रेटरीची न्यूज आयकल्लेली आसा. तेजे मागीर एक 5 भुरग्यांनी रेप केलो एक चेडवाचेर. तेजे मागीर आनीक एक न्यूज रेप केसाची लिंक विथ हॅरेसिया मायनॉराचेर हॅरेसमेंट हे न्यूजान हायलायट जाले. आनी गोंयच्या गव्हर्मेंटाचे गोंयचे पुलीस सिस्टम जी आसा पळय आनी होम मिनिस्ट्री सांबाळटा त्या मनशाची कॅपेबिलिटी हेजेर कळटा. गोंयान कितें आनी खंयचे स्तरार गोंयान व्हेल्लेलो आसा ते CM सावंतान. आनी CM सावंतूच कित्याक म्हणटा, कित्याक अशें गोंयान आशिल्ले चोर मिनिस्टर या कितें म्हणटा ते चोरयेचे प्रवृत्तीचे मिनिस्टर जाले आसले जे पयलू, पूण एटलिस्ट तो होम मिनिस्टर या CMाचे जे खुर्चेर बसतालो पळय तो डिसिजन तरी पास करतालो. आनी एक कसो पर्रीकर जो शिकलेलो मनीस आयलो तो रायट पर्सन आयलो ते चॅरीर बसपाक. मागीर तो खंयच्याय पार्टीचो आसूं तो डिसिजन जर रायट घेतालो. हे अशे सेन्सिटीव मॅटर्स जे कितें आमकां गरजेचें आसा गोंयान लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा पळय, लोकांच्या हिता खातीर जी पुलीस सिस्टम फॉर्म केल्ली आसा पळय ती लोकांक कशी हेल्प करतली आनी कशें क्रायम रिड्यूस जातले हेजेर तो खंय तरी आपलें काम करतालो. पूण हो CM सावंत न्ही, तो बाय पर्सनली भरपूरशे जॉब स्कॅमांनी कॅश फॉर द जॉब स्कॅमांनी इनवॉल्व आसा. तेजेर आजून इन्क्वायरी जावना. तितून ED हाडले, तेजे मदींच सुलेमानाचे मदीं हायलायट केले आनी भरपूरशे कितें कितें हायलायट केले डायवर्ट करपाचे लोकांक. आनी तेजी कशें आहा ही 5 वर्सां कशी बाबा तो उरो टील 2027 आनी फुडें बीन कसो इलेक्ट जावन येवं हें तेजी तयारी चल्लेली आसा. म्हणून तो भरपूरशे कितें आसा स्टेटमेंट्स करता जे गोंयाक म्हाजे हिसपान अशें दिसता तो जें कितें म्हणटा पळय डेव्हलपमेंटाच्या नांवान जें कितें फटींगपणां लोकांक सांगता पळय ती लोकांच्या हिता खातीर ना. जर हिता खातीर आशिल्ली न्ही, आयज जे गोंयाचें सिच्युएशन जालां, आयज खंय तरी ट्युरिजम देंवल्या, आयज खंय तरी एम्प्लॉयमेंट ना गोंयकारांक, आयज खंय तरी क्रायम्स भरपूर वाडलेले आसा. हांगा ट्युरिस्ट येता ते क्रायम्स करता, गोवन्स आहा ते क्रायम्स करता. मागीर खंयचे धर्माचे या खंयचे कितें म्हणटा ते कास्टाचे लोक अशे न्ही, शिकलेले लोक क्रायम्स करता. कित्याक जो CM सावंत वयर बसलेलो आसा, जो CMाच्या खुर्चेर बसलेलो आसा तोच क्रिमिनल आसा. तोच भरपूरच्या स्कॅमांनी, भरपूरशे लँड एक्सटॉर्शन्स या वॉटेवर थिंग्स तो इनवॉल्ड आसा. आनी म्हणून अशें गोंयान जाता. कशें हांव म्हणटा ते राजाच जर चोर आसलो जाल्यार प्रजाय बीन चोरूच जाता. राजानूच कितें म्हणटा ते आपले क्वॉलिटीज या आपले कितें म्हणटा रायट गायडन्स दाखोवंक जाय हे पुरे जनतेक. म्हूण हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता जाता तितलो व्हिडिओ म्हाजो शेअर करा. सो ईच अँड एवरी गोंयकाराक कळो न्ही हो CM सावंत जो हे CMाच्या खुर्चेर बसला पळय तो कसो अनडिजर्वींग आसा तो आनी कसो आमचे गोंय लुट्टा तो आनी आमचे गोंयाचें फ्युचर धोक्यान घातलेलें आसता तेणी. हा व्हिडिओ चड वाडयना, जाता तितलो व्हिडिओ शेअर करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.